नमस्कार. इवस्केप गोवाज फर्स्ट विमेन्स मिडिया नेटवर्क हांच्या वतीन आयज हांगा एक चर्चा सत्र किंवा आमी भासाभास म्हणू येता दवरिल्ली आसा आनी त्या सुपुल्ल्या कार्यावळीत तुमकां सगळ्यांक शर्मिला प्रभूचो माये मोगाचो नमस्कार. इवस्केप हांच्या वतीन आयज हांगा जे चर्चा सत्र दवरिल्ले आसा ते खासा बायलां अस्तुरी साहित्यिका खातीर आसा आणि ह्या कार्यावळीत एक चर्चा घडून येवपाची आसा आणि ह्या खाशेल्या कार्यावळीत तुमकां सगळ्यांक हांव मना काळजासावन येवकारता. ह्या कार्यावळीत वांटेकार जावपाची ज्यो अस्तुऱ्यो आसात, ज्यो साहित्यीक अस्तुरी आसात, तांची हांव वळख आतां तुमकां सामकी थोडक्यात तुमचे मुखार दवरता. पयले सुरवातेक आमचे रजनीबाई रायकार, जे एक सामाजीक आणि राजकीय क्षेत्रात आयजूय सक्रिय आसा. एक बरे निवेदिका म्हणून गोंयान भितर फामाद आसा, शिवाय ते एक बरे साहित्यिकय आसा. हे आमचे रजनीबाई. ताच्या नंतर आमच्या मदीं आसा एक ज्येष्ठ साहित्यीक माधुरीताई उसगांवकार. ती रिटायर्ड टीचर आसात, शिवाय एक बरी साहित्यीक आसात. आनीक माधुरीताईंची कितलीशी पुस्तकां प्रकाशीत जाल्ली आसात, रजनीताईंची बी कितलीशी पुस्तकां प्रकाशीत जाल्ली आसात. ताच्या नंतर आमच्या मदीं आसा आमचे अनुयाताई शिरोडकर. ताका आमी तुमी सगळीं ज्येष्ठ पत्रकार म्हणून वळखतात आणि ते एक बरे साहित्यिकय बी आसा. ताजी कितलीशी पुस्तकां प्रकाशीत जाल्ली आसा. हाच्या नंतर आमच्या मदीं आसा शिलाताई काकोडकर. सामाजीक आणि राजकीय मळार ते सक्रिय आसा आणि साहित्यिकय आसा, पुस्तकां प्रकाशीत जाल्ली आसा. ताच्या नंतर लीना कुंकळीकार, एक बरे कोंकणीतले साहित्यीक जावन आसा, एक बरे कवयित्री जावन आसा. आणि आमचे यंग जनरेशन म्हणून हांगा रिप्रेझेंट करपाक आमच्या मदीं आसा हे भासाभासी मदीं वांटेकार जावपाचे आसा वर्धिनी बोरकर. वर्धिनीबाई एक बरे लेखिका कवयित्री बी आसा आणि हाजे फुडें ते एक बरे टिचरय जावपाचे आसा. बरोबर मुगो. सगळ्या वांटेकार जी जावपाची आसात आमची अस्तुरी साहित्यीक, तांकांय हांव मना काळजासावन येवकार दिता. आणि आता पहिलो प्रश्न, सुरवातीचोच प्रश्न हांव विचारता आमच्या माधुरीताई उसगांवकार हांकां की बायलाच्या लिखाणांतल्यान, आमी ज्यो बायलो बरयतात तांच्या लिखाणांतल्यान आयज काल ज्यो बायलो आसात तांचे जे पारंपारीक विचार आसात तातूंत काय बदल घडल्यात किंवा घडपाक शकतात, किंवा तुमकां अशी माहिती आसा की बदल घडिल्ले आसात, त्या बद्दल तुमी कितें सांगशात आमकां? आज बायलो पयलींच्या भशेन ना, म्हणजे सांगपाचो उद्देशूच असो की ह्या वाक्यानूच घडून येता की पयलींच्यो ज्यो पारंपारीक चालीरिती आसा तातूंत खुबश्यो बदल जाल्ले आसा. आणि हे बदल जावचे खातीर ह्यो ज्यो अस्तुऱ्यो आसा ह्यो अस्तुऱ्यो म्हणजे ह्या समाजातील हारसो. ज्या समाजान कितें घडवणूक घडटा, जें कितें जाता ते आपल्या साहित्यान ते उतरता आणि त्या शब्दान एक प्रकारची ताकद आसता. आणि ही ताकद आसत जाल्यारूच ताजो चड प्रभाव पडटा वाचकांचेर आणि त्या प्रमाणे तसो बदल. एक साधारण उदाहरण जर दिवचें जालें जायत, सगळ्यान पयलीं बायलांचें भूषण आशिल्लें सगळ्यांचें सहन करप आणि फुडें रेटीत रावप, घर आणि संसार. पूण आज अन्याया विरुद्ध उठल्या आणि ना म्हणपाक शिकल्या हो बदल जाला. बरोबर. आणि हो बदल एक हुंड्या विरुद्ध आवाज तसो आयला. पयलीं कितें आशिल्लें की घोव किंवा बापूय चलयेचो तांचें करियर ठरयताले. पूण आज तशें ना. आज म्हणटा तुमचें करियर तुमी, पूण चली म्हणटा, चलो म्हणटा म्हजें करियर हांवूच चूज करतलो, हांवूच ठरयतलो. हो म्हाका दिसता साहित्याचो प्रभाव आणि खूप मोठो असो बदल जाल्लो आसा. पूण हो बदल सदांच असो एक एग्रेसिव्ह बदल आसा अशें ना. ताका एक नियम जावं मर्यादा आसा अशें म्हणू शकता हांव. ते कशें पॉझिटिव्हली घेवप हाजें ज्ञान आनी बारीकसाण जर आसत जाल्यार जुने आनी नवे, पोन्ने आनी नवे हातूंत ह्या परंपरांत एक सुवर्ण मध्य साधू शकता अशें म्हाका दिसता. आणि म्हज्या स्वानुभवांतल्यान तशेंच घडटा. आयच्यो बायल्यो आतां धाडसी जाल्या, तांच्या हातान लेखणी आयल्या आणि ती लेखणी फक्त कागदार उरूना तर फेसबूक, इंस्टाग्राम सगळ्याचेर ती आसा आणि ते ब्लॉग सगळे कडेन पावल्या. फक्त
खेड्यान जे काबाड कश्ट करतात तांचे कडेन कशी पावप हाजो एक शोध घेवचो इतलें म्हाका दिसता. धन्यवाद. माधुरीताई, तुमकां खरेंच खूब खूब धन्यवाद म्हणटा, कित्याक तुमच्या उतरांनी आमकां तरी अशें समजलां, अशें जाणवता की आमकां बदल जाय पूण स्वयविचार नाका. आणि आमच्यो ज्यो परंपरा आसात, आमची जी संस्कृती आसा ती आमी सांबाळून आमचे मदीं बदल घडोवन हाडपाक जाय. आणि ते आमच्या साहित्याक तितली ताक आसा तो बदल घडपाचो. सो तुमच्या उतरांतल्यान आमकां जाणवलां. धन्यवाद माधुरीताई. आता हांव बाय वर्धिनीक एक प्रश्न विचारता. वर्धिनी आमचे सामके तरणे लेखिका आसा. सो ताका हांव प्रश्न विचारता की आयज काल आमची वाचन संस्कृती जी आसा, संस्कृती बदलत आसा, पारंपारीक ना, आणि तातूंत खुबशे बदल घडत आसात. आणि आयज आमी चडशी म्हणटात आमी डिजिटल बुक्स जे आमकां सोशल मिडियाचेर वाचपाक मेळटात ती चडशी बायलां किंवा यंग जनरेशन वाचता. आता म्हाका तूं सांग, तुका कितें दिसता की खरेंच ती वाचतात किंवा एखादी बायल मनीस किंवा आतांची जे जनरेशन आसा तुजे भशेन यंग जनरेशन तरणी ताटी भुरग्यां जी तरुण वर्ग जो आसता तो बूक हातान घेवन वाचता, बूक वाचतात, प्रॅक्टिकली बुक्स वाचतात काय हाका चड प्रिफरन्स दितात डिजिटल बुकाक? तुका कितें दिसता सांग आमकां. अच्छा, तर हेजेर सांगपाचें पयलीं म्हणटा तें म्हाका खूब खोस भोगता की वाचन थांबुना, फक्त माध्यम बदलला अशें आमकां दिसता. कित्याक प्रत्येक डिजिटल आसूं किंवा तो पुस्तक आसूं, दोन्ही हेतून वाचन चालू आसा. बदलला ते फक्त माध्यम बदललेले आसा आणि ते डिजिटल जाला. जशें की किंडल बुक्स वापरता, रिडर ई बुक्स भुरगीं वापरता आणि वाचता. हितून कांयच वायट ना दोन्ही वापरचें. पयलीं म्हणटा ते पुस्तकां वापरची आणि तुमची जी रिविजन आसता थोड्याशा वेळाक लागून भुरग्यांक रिविजन जाय पडटा, तर रिविजनाक तुमी मागीर जाय जाल्यार डिजिटल वापरूं शकता. दोन्ही समतोलपणेन वापरचें अशें हांव म्हणटा. आता पुस्तकूच कित्याक, पुस्तक हेका लागून की लक्ष उरता पुस्तकान आणि खोल अभ्यासूय जाता, जेणे करून आमकां फुडें खूब सखोल अभ्यास करपाचो आसत जाल्यार बरें पडटा. आणि जर तुम्ही डिजिटल म्हणलें जाल्यार एक मोबायल आसता हातीन, तेन्ना कितें जाता की नॉर्मल आमी जेन्ना मोबायलाचेर पळयता तेन्ना एक मॅसेज येता. इंस्टाग्राम आतां व्हडलो जाल्लो आसा, वॉट्सॅप, अशें एक खंयची मॅसेज येयली की मनीस तातूंत बिजी जाता आणि हांगासरलें शिकपाचें किंवा वाचपाचें सोडून दिता. ताकाच लागून हांव अशें म्हणूंक सोदतां की वाचनूय करचें आणि डिजिटलूय बीन तशेंच वापरचें. तर दोन्ही एका बरोबर समतोलपणेन चल्ले जाल्यार कितेंच नाका अशें दिसचें ना. तर समतोलपण हो खूब म्हत्वाचो. बुकांनी तुमकां कितें जातलें, लक्ष चड बरी उरतली, तुमी लक्षान दवरून शिकतलीं आणि डिजिटल माध्यमान तुमचें बरे पैकी रिविजन जातलें. तर ताका लागून तुमी दोन्ही सांबाळून फुडें वयचें अशें म्हाजें मत आसा. धन्यवाद. आता वर्धिनी बायन आपले जे विचार मांडले हातूंतल्यान आमकां अशें जाणवलें की वाचन संस्कृती चालूच आसा, तातूंत खंड पडिल्ली ना. फक्त वाचपाचें जें माध्यम आसा तें बदलिल्लें आसा. बदल्यार कोता येता पण वाचन चालूच उरपाक जाय. आणि हय, दोन्ही संस्कृती तूं म्हणटा ते डिजिटल बुक्स आणि आमची जी प्रॅक्टिकल्स बुक्स आसा हातान घेवन वाचपाची, दोन्ही खूब म्हत्वाची. दोन्ही यांचे वाचन चालूच उरपाक जाय हे आमकां वर्धिनी बाईच्या विचारांतल्यान कळिल्लें आसा. हाच्या नंतर आमी आतां फुडें वचुया शिलाबाई लागीं. शिलाबाई, म्हाका सांग, आयच्या काळान आमी ज्यो लेखिका आसात आमी बरयतात पूण ताका प्रसिद्धी मेळपाक जाय. सो ते प्रसिद्ध करपाक किंवा खंयच्या बुकांनी छापून येवपाक जाय म्हणून किंवा कोणा कडेन खंयच्या स्पर्धेन सुद्दां जेन्ना आमी कविता लेख दितात ती प्रसिद्ध करपा लागून आमकां मेळपा लागून आमच्या ज्या लिखाणाक प्रसिद्धी मेळपाक लागून ज्यो आमकां डिफिकल्टीज येतात किंवा जे आमकां प्रयत्न करचे पडटात हाजे बद्दल तुका कितें दिसता? मुख्य म्हटल्यार जेन्ना आमी बरयतात हातान जेन्ना बरयता तेन्ना कशा ते बरयतात आमी रफ अशें. मागीर ते फेर करचें पडटा बरें करून बरोवपाक. कारण तूं कोणी आतां जर प्रसिद्ध करपी जो प्रकाशक आसा कितें आसा ताजे कडेन दितलें जाल्यार तें बरें करून दिवपाक जाय, ताका तें कळपाक जाय. तें म्हणजे आमचें पयलीं बरयता तें शुद्ध सारकें आसपाक जाय, शुद्ध लेखन म्हणटा तें सारकें आसपाक जाय. आनी डिफिकल्टीज म्हटल्यार अशें न्ही की अशें आसता की जायते जाण प्रकाशक आसतात, प्रत्येक जाणाचे वेगळे वेगळे आसता. की आजकालच्या महागाईच्या हातून न्ही ताजी रेट वेगळी आसता, ताजी रेट वेगळी आसता, ते जायते कॉम्प्लिकेशन्स आसा. हे सगळे पळोवन सुद्दां तातूंतल्यान वचून लास्ट तूं जेन्ना तुगेलें बूक भायर सरता आनी तें प्रकाशन ताजें बुकाचें जाता तेन्ना जितली डिफिकल्टी आसा तेन्ना ती कोण पळय तें पुस्तक बरयता आनी कोण तें प्रकाशनाचें
मार्गाचे वता ताकाच ते खबर आसता. खूब डिफिकल्टी आसा हातून, इजी तुका कांयच ना. आमी म्हणटा न्ही इजिली सगळें जातलें, सोंपेपणी कसलीच गजाल न्ही आमकां मेळना. जेन्ना तूं स्वता ते कश्ट करून ते करता तेन्ना तेजें फळ तुका मेळटा. आनी प्रसिद्धी मेळपा खातीर तुका आतां आजकाल आतां सांगिल्ले प्रमाणे मिडिया आसा, मागीर प्रिंट मिडिया आसा, इलेक्ट्रॉनिक्स मिडिया आसा. ताजेर तुका जर प्रसिद्धी करता जाल्यार तुका तांचे कडेन खूब एप्रोच करचे पडटा. पूण तो जो बरोवपी आसता, लेखक लेखिका कवी कवयित्री जे आसता, ते कितें तेणे पळय ते कितें पापड बेल्ले आसा ते ताकाच खबर आसता. ते दुसऱ्यान कोणाक कळपाना. म्हणून म्हणटा न्ही लग्न केले शिवाय माटवांतल्यान गेले शिवाय कळना म्हणून त्या भशेन हे म्हाका पयलेच हाजेर ताजो अनुभव म्हाका आयला आनी तातूंतल्यान हांव खूब शिकलां. बरोबर, शिलाबाईन सांगले त्या प्रमाणे एक आम्ही पेपरार बरयले, मनातले काढून पेपरार बरयले म्हणून ते प्रसिद्ध जातले किंवा ते प्रकाशीत जातले अशें जायना. ताजे फाटल्यान खुबश्यो घडामोडी आसात, खुबशे आमकां प्रयत्न करचे पडटात. आता हाजेरूच लिना बायलो विचार कितें आसता पळोवया. लेखिकेची एक व्याख्या असता, तिका एक वेगळो सेन्स असता. ती अनुभव वेचता, ताजे मंथन करता आणि गाता. तेन्ना तिजे कडेन समाज पयलीं एक एंटरटेनर म्हणून पळयता. तेन्ना थंयच तिका एक कॉम्प्लेक्स तयार जाल्लो आसता की आपल्याक एक वेगळे तरेन पळयतात समाज. तेन्ना हातूंतल्यान आपणें फुडें वचूंक जाय जाल्यार ती आदार सोदता आनी ती एक सामाजीक चळवळ करता अशें म्हाका तरी दिसता. बरयता अशें लेखिका म्हळ्यार एक चळवळ करता ती आनी तातूंतल्यानूच ती फुडें सरूंक सोदता. आनी वता आसतना तिका खूब जलसी दिसती पडटा, घुस्मटता ती आनी आपलें साहित्य लिपोवचें काय भायर लोकांक दाखोवचें हातून ती सांपडटा. आनी एक ज्यांची फोगेट पेटता ती पेटता, नाजाल्यार शेळयता, त्या भशेन ती अशी लिपूनशी उरता. तेन्ना खंयच्या प्रकाशका कडेन वचचें, खंय आपणें आपले मतां व्यक्त करची, हातूनच ते घुस्पून उरता. तेन्ना तिका मेकळें करूंक समाजान एक जागृती जावंक जाय. ती कितें तरी बरें सांगूंक सोदता, तिका हात दिवंक जाय आपणें अशें सगळ्यांक दिसूंक जाय. बरोबर, हाकाच लागून इवास्केपान हो प्रोग्राम दवरिल्लो आसा, ही भासाभास दवरिल्ली आसा, हे चर्चा सत्र घडोवन हाडिल्लें आसा. तुमच्या लेखिकांच्या मनांतले जे उमाळे आसात, तुमकां जे कितें दिसता, तुमची ज्यो डिफिकल्टी आसा त्यो समाजा मेरेन पावोवपाचें काम आमचे इवास्केप करीत आसता. धन्यवाद लिनाबाय. हाजो फुडलो प्रश्न हांव शिलाक विचारता. शिलाबाय, आज मेरेन तुजी जायतीं पुस्तकां आयिल्लीं आसात. सो तुजें पयलें, हांव म्हणटा पयलें आपत्य साहित्यांतलें हांव, सो पयली कविता किंवा ज्यो तुवें एक पयलो लेख बरयलो आसत, कितें बरयलें आसत, सो ते पयलीं बरयतना तुका खंयच्यान स्पार्क मेळ्ळो किंवा तुका उर्बा खंयच्यान मेळ्ळी किंवा तुका कोणी सांगलें किंवा कोणा पासून तूं प्रेरीत जालें तें आमचे मातशे दर्शकांक सांग. हो एकदम तुवें बरो प्रश्न विचारलो म्हाका. कारण म्हाका खबर नाशिल्लें की प्रत्येक जो मनीस आसा ताजे भितर ना कितें तरी कला आसता. ती फक्त प्रगट जावपाचें आसता आनी ताका लागून एक टर्निंग पॉयंट म्हणटा तो आसपाक जाय. जेन्ना 2011 हांव आर्ट ऑफ लिविंगान जॉयन जालें आनी आर्ट ऑफ लिविंगान जॉयन जाले उपरांत आमचे गुरुजी जे श्री श्री रविशंकरजी येवपाचे आशिल्ले आनी आमचो आनंदोत्सव म्हणजे एक ते मासीक काडटाले तेन्ना. आनी आमी आतां मॅनेजमेंटान न्ही आमी अशें बशिल्ले आसतना डॉक्टर हेगडे व्यंकटेश हेगडे आयले आनी शिला तुवें कविता बरय मगो. हां म्हणटा ताका पळय आनी म्हाका कितें कविता बरोवन हांवें केन्ना कविता बरयना आनी कविता कोणाक खाता आनी कितें कांय खबर ना आनी म्हाका म्हणलें कविता बरें म्हणटा अशें मनान जालें म्हाज्या. हांव ओगी रावलें. म्हाका मातशें रोखडें विचार मनशाचे घुवत आसतात. हय चुकून दिसलें तेणी सांगलें न्ही पळोवया कितें जाता. म्हाजे कडेन त्या वेळाचेर पेनूय ना, प्रयत्न करपाक हरकत ना, पेनूय नाशिल्लो आनी पेपरूय नाशिल्लो. त्या टायमार समीर कुंकळकरा कडेन पेन आशिल्लें आनी पेपर समीर मातशें ते पेपर दी म्हटलें बरयता. आनी विदीन 5 मिनिट्स हांव नकळो ती कशी म्हाका स्फुरली आनी ती बी हिंदी कविता हांवें आमच्या श्री श्री रविशंकर गुरुजीचेर ती कविता बरयली आनी ती मागीर त्या आमच्या मासिकान आनंदोत्सव ह्या मासिकान ती छापून सुद्दां आयिल्ली. हो म्हाजो पयलो प्रयास आनी इतली कविता ती बरी जाली हिंदीन बरयली ती. आनी तेन्नाच्यान अरे हें अजापशें कितें अजाप जालें कवितेचें कशें म्हाजे कडेन ही कविता बरोवपाक. ते सुद्दां कोंकणी बरयना, मराठी बरोवना, हिंदीन बरयली. वा म्हणजे हातून कितें तरी आसा अशें म्हणून हांवें मागीर हळू कविता बरोवपाक स्टार्ट केली. ती मराठी आनी मागीर कोंकणी अशें आनी मागीर हिंदी तिनूय भशेन हांवें ती कविता आनी हे म्हाका स्फूर्ती आयली ती आमच्या गुरुजीच्याच हातून आयल्या म्हणून हांव तांकां खूब मानता आर्ट ऑफ लिविंग.
आता शिलाबाईन आमकां सांगले त्या प्रमाणे म्हाका तरी दिसता की कवितेक भाशेचें बंधन ना. तुमचे मनातले उमाळे तुमकां जाय त्या भाशेन तुम्ही फुडें हाडपाक शकतात. ताका भाशेचें बंधन ना. आणि एक तो स्पार्क खंय तरी आमकां एक मनातली भावना व्यक्त करपाक खंय तरी आमकां तो मुवमेंट येता आणि तेन्ना आमची कविता भितरल्यान येता. तेन्नाच आमी ती बरोवची पडटात. आमी जाय म्हणून कविता बरोवपाक शकनात. हो म्हजो तरी एक अनुभव आसा आणि शिलाबाईच्या विचारांतल्यान होय म्हाका अनुभव हांगा मेळिल्लो आसा. धन्यवाद शिलाबाई. आता आमी फुडें वचुया आमचे अनुया बाय लागीं. अनुया बाय, तुजी आता कितलीशी पुस्तकां येयली आसात. सो ती जेन्ना तूं लिखाण करता किंवा एखादो लेख बरयता किंवा एखादे आर्टिकल अशें बरयता, कविताय बरयता, तेन्ना तूं ती बरयता आसतना बायलांची जी पारंपारीक विचारसरणी आसा ती आपूण बदलतलें अशी नदरेंतल्यान बरयता काय एक मनीस म्हणून तूं बरयता? हांव बायल मनीस न्ही, हांव एक मनीस अशे तरेन बरयता काय आपूण एक बायल मनीस अस्तुरी? सो बायलांची पारंपारीक विचारसरणी थोडी तरी बदलतली आपल्या लिखाणांतल्यान. हे नदरेंतल्यान तुवें थोडें लिखाण केल्लें आसा. हे सगळ्याचेर आमकां उजवाड घाल. बरो प्रश्न विचारलो. माझी व्यक्तिचित्रलेखन अशी म्हणून 2 पुस्तकां प्रकाशीत जाल्ली आसात. तातूंत हांवें पयल्या पुस्तकान फक्त बायलांचेर बायलां पयलीं फक्त चूल आनी मूल म्हणटात तशें उरलें ना. हय. ती बरें पयलीं मागीर बायलां भायर सरलीं सर्वीस करपाक लागलीं तरी तांकां एक लिमीट आसतालें. हय. पूण मागीर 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 तुमी पळयता पेट्रोल पंपाचेर पेट्रोल घालपाचो बायलां आसता. बायलां खंयच ना अशें ना. वयल्यान बायलां बारीक बारीक जी कामां आसता न्ही, म्हणजे फॉर एक्झाम्पल आतां घड्याळीची जी कामां आसता ती बारीक थंय दादले काम करनात, थंय बायलांच काम करता कित्याक तांकां पाशेंच खूब आसता. दादल्यांकच ती कामां जमपाची ना. तशें आमच्याच हांगा गोंयानूच सुद्दां कितलींशींच बायलां आसा तेंचेर ती नजरेआड जाताली. त्यांची जी कला आशिल्ली त्यांचे भितर जे गूण आशिल्ले ते लोकां मुखार येवचे अशें म्हणून हांवें तांकां सोदून काडलें. फॉर एक्झाम्पल आतां आमचे मान्य मंत्री सुभाष फळदेसाय यांची मिसेस तिणें गिर्यारोहण केल्लें. कितलेशे पयलीं म्हणजे ती आतां ती टिचर आसा ती जेन्ना शिकताली तेन्ना ती कांचनजंगाचेर गेल्ली. फर्स्ट गोवन वुमन. तिजें कोणाकूच खबर नाशिल्लें म्हणजे तें हांवें म्हाज्या पुस्तकान हाडलें. तशेंच आमी म्हणटा पोस्टमॅनूच म्हणटा आमी, पूण रजनी देसाय ही एक पोस्ट वुमन. ही पहिली पोस्ट वुमन जी पोस्टमॅन सारकी ती काम करताली. पोस्टमॅनचें काम म्हणजे सायकलीन भोंवताली. तिका सायकल कळना म्हणून ती चलत सगळें भोंवताली. ती रिटायर सुद्दां तशीच जाली. म्हणजे बायलां खंयच कमी ना. दुसरें तशेंच म्हाज्या पुस्तकान एक आयिल्लें आसा तें म्हणजे 12 वर्साचे राजश्री आमोणकर. हे 12 वर्साची चली कराटे ब्लॅक बेल्ट आसा. तशेंच दिगंबर कामत जे आसा आमचे मंत्री त्यांच्या मिसेसीन 60च्या वयर सेल्फ हेल्प ग्रुप काडल्या आणि कितल्याशा बायलांक एक ग्रुपान कितलीशी 20-25 बायलां आसता कितल्या आपल्या पांयार उबे केल्ले आसा. म्हणजे आतां जी बायलां जोडपाक लागल्या तितून तिचो खूब म्हणजे आपले नॉट सर्वीस बट आपल्या मेहनतीचेर जोडटा तितून तिचो वांटो आसा. म्हणजे अश्यो ज्यो बायलो खुबश्यो आसा. माया बोरकार जे आमी म्हणटाली की गाडी आतां सगळ्योच चलयता पूण ती ट्रक आणि बसो चलयता. ट्रकाचे सुद्दां ट्रक म्हणून तिणें ट्रान्सपोर्टाचें बी काम केल्लें आसा. म्हणजे दादल्यांच्या हेजेर तिचे वस्त्र आसा बायलांक कमी लेखपाचें जे पयलीं आशिल्लें तें आतां ना. हें म्हाका दाखोवन दिवपाक जाय आशिल्लें. त्या खातीर ताचे खूब म्हणजे खुबशे तितून म्हाजे एक गोंया भायली म्हणजे कोल्हापूरची एकली बायल आसा ती फर्स्ट बार्बर ऑफ द इंडिया. मोदीच्या हातान तिचो सत्कार जाल्लो आसा. तिणें बार्बर एकली बायल आसप दादल्याची तिणें खाडबी काडप केस कापप हे नॉट पॉसिबल पूण तिणें तें करून दाखयलें आसा. पूण इतलें अश्यो हांव चडशें सगळ्यांक सोदतालें बायलो कितें करतात अशें म्हणजे वेगळें कितें तरी करतात त्या बायलांक हांव सोदतालें. तितून म्हाका तें मेळ्ळो. बायलां ही आतां फक्त घरा कडेन घरा भितर बांदून उरिल्लीं ना. घर सांबाळून ती भायर काम करपाक लागली. हेच म्हाका सांगपाचें आसा. म्हळ्यार आमचो जो पारंपारीक विचार आशिल्लो तातूंत आतां बदल जायत आसा. पयलीं बायल मनीस 4 वण्टीच्या भितर आशिल्ली. भायर वचून मागीर ती शिक्षण घेवपाक लागली. ताजे नंतर ती नोकरी करपाक लागली. स्वताच्या पांयार ती स्वावलंबी जाली. आनी आतां तुम्ही पळयतात बायलांनी प्रत्येक क्षेत्र पादांकृत केल्लें आसा. प्रत्येक क्षेत्रांत बायलो काम करीत असतात. आतां बायलो पायलट असतात, वैमानीक असतात. तूं म्हणटा तशें पेट्रोल पंपार ती पेट्रोल पंपार ती पेट्रोल भरपाचें काम करतात. सो प्रत्येक क्षेत्रान आज बायल आसा. आनी म्हाका दिसता जो पारंपारीक विचार आशिल्लो की बायल म्हळ्यार चूल आनी मूल, बायल दुसऱ्याच्या घोवाचेर अवलंबून आसा, हो विचार आतां पूर्णपणे बदलिल्लो आसा. हे आमच्या अनुयाबाईच्या विचारांतल्यान आमकां कळिल्लें आसा.
आता हाजे फुडें हांव फुडलो प्रश्न रजनीबाईक विचारता. रजनीबाई, आयच्या काळान आमी म्हणटात की बायलांक प्रत्येक क्षेत्रान आमकां रिजर्वेशन जाय. सो असो एक विचार आसा हालींच्या तेंपार असो घोळटा आनी सगळ्यांक खबर आसा की बायलांक जेन्ना तुमी रिजर्वेशन जाय म्हणटात तेन्ना पॉलिटिकल पार्टींनी बायलांक कित्याक रिजर्वेशन मेळूं नये. म्हळ्यार बायलांक जर प्रत्येक पॉलिटिकल पार्टीन जर आपलें एक रिजर्वेशन दवरत अमको कोटो बायलां खातीर, सो थंयच्यानूच स्टार्ट जातलें आनी बायलो मागीर आतां पॉलिटिक्सान येवपाक लागतल्यो. फुडें सरपाक तांकां खंयचेंच बर्डन उरचें ना, बंधन उरचें ना. सो हाजेर तुमचो कितें विचार आसा आमकां सांगात. 2003 हांव स्वता पंचायती इलेक्शनाक उबें राविल्लें. त्या वेळार पयली फावट 33% रिजर्वेशन दिल्लें बायलांक आनी 33% रिजर्वेशन दिल्ल्यान त्या वेळार खुबश्यो बायलो उबी रावल्यो, पंचायतीच्यो निवडून आयल्यो आनी तांकां फुडें सरपाक लागल्यो ना त्यो. दादल्यांनी तांकां हाडून आपले जो परंपरा आसा ती मुखार व्हेली. कित्याक हांव हें सरळ सांगता, कित्याक हांवें ताजो अनुभव घेतला. कित्याक म्हजे बरोबर ज्यो आमच्या पंचायतीन बायलो उबे राविल्ल्यो त्यो बायलो अश्यो आशिल्ल्यो की तांकां स्वताचें मतूच नाशिल्लें. इवन त्यो फक्त मिटिंगे पुरत्यो येताल्यो, खंयच कितें आसा त्या वेळार ह्यो बायलो दिश्टीक पडनाशिल्ल्यो, त्या जाग्याचेर तांचे घोव येताले. म्हाका सदांच दुख्ख दिसता की रिजर्वेशन आमी बायलो जाय म्हणटात, पूण आमी आमची कॅपेबिलिटी कित्याक आमी सिद्ध करनात. जेन्ना तुका जर त्या तूं पंचायतीचेर उबे रावता तेन्ना तुका दिसपाक जाय की आपणें कितें तरी करपाक जाय. रिजर्वेशन आसपाकच जाय आनी हें रिजर्वेशन आसल्या शिवाय हे बायलांक कश्योच तिकेटी दिवपाक अशें म्हजें तरी म्हणणें. तुमी हांव विचार तुमी म्हणपाचें, पूण एकच सांगता की हे जे म्हणटात आमी बायलो फुडें सरतात, आयच्या काळान कितें जालां, जे घराणी शाही आसा तातूंतल्योच बायलो फुडें सरतात. कोणाची बायल, कोणाची धूव. सो आमची भशेन म्हणजे सामान्य बायल मनीस तांकां फुडें कोण काडना. हाजेरूय म्हाका एक मातशें लोक दिसता. पळय, हांव अशें म्हणटा की आतां एक आमदार आसा, घरान एक गाडी आयली, मिनिस्टर जालो तो, घरान एक गाडी आयली, ताच्या बायलेक कित्याक आमदारकी जाय? म्हजें हें स्पश्ट मत आसा. एका घरान दोन कित्याक? तुमकां लोकसेवा करपाची आसा न्ही. घोवा बरोबर बायलेन वचपाक जाता, मिटींग अटेंड कर, लोकांक सेवा कर, लोकांक मदत कर. सगळें कित्याक जाय? हो मंत्री जाला, ताजी बायलीय बीन उबी रावता, तीय मंत्री जाली, आनी कोण चलो रावता तोय बीन जालो. अरे हे घराणेशाही कित्याक? रजनीताई, सद्याक आमच्या गोंयान जे कोंकणी आनी मराठी म्हणून जे कितें चलिल्लें आसा, हे दिसांनी आमी पेपरांनी पळयतात, खंय खंय मिटींग जातात. सो ताजे बद्दल तुका कितें दिसता एक गोंयकार म्हणून? शर्मिला बाय, आमी गोंयकार, बरोबर, आमी घरान कोंकणी उलयतात, एकमेका कडेन कोंकणी उलयतात, पूण आमी बरोवप वाचप हें सगळें मराठीन करतात. बरोबर. सो आमी कोंकणी आनी मराठी असो दुजाभाव करपाक शकना. ल्हान आसतना पासून आमी हेंच करत आयिल्लीं आसा. आनी दुसरें सांगपा म्हळ्यार की पयलीं जेन्ना पोर्तुगीज गेले हांगा, आमचें गोंय मुक्त जालें, त्या वेळार हांगा लोकांक शिकप नाशिल्लें. म्हणजे शिकप फक्त पोर्तुगीज शिकयताले हांगा, पोर्तुगीज शिकताले लोक. आनी आमची भारतीय भाशा जी म्हणटा ती हांगा नाशिल्ली. आनी अशे वेळार भाऊसाहेब बांदोडकराक हांगा शाळा सुरू करच्यो पडल्यो. आनी ह्यो शाळा सुरू करता आसतना भाऊसाहेब बांदोडकरान आपले महाराष्ट्रवादी जो पक्ष आशिल्लो ताचे तर्फे तांच्यांनी मराठी शाळा सुरू केली. सो हांगा जे लोक आशिल्ले ते सगळे, म्हणजे हांगा क्रिश्चन आसूं जावं तो हिंदू आसूं, हे सगळे मराठी शाळांतल्यान पयली ते 4थी पर्यंतचे तांणी शिक्षण केलें. आनी हांव न्ही तर हे प्रत्येक व्हडले व्हडले लेखक जे आसा तेय सांगतात आमी 4थी पर्यंत सगळी मराठींतल्यानच तयार जाल्ली. 4थी पर्यंतचे शिक्षण कदाचित वर्धिनी आसत. बरोबर. 4थी पर्यंतचे शिक्षण आमी मराठीन घेतलें अशें हे सरळ सांगतात. शिक्षण बाकीच्या भाषांनी शिक्षण नाशिल्लें त्या वेळार. सो कितें जालें की मराठी आनी कोंकणी ह्या बरोबर चलत आयिल्लीं आसा. आता मराठी ही राज्यभाषा जावची, ती कोंकणी नाका, आनी हे कोण तरी जांकां हांगा कितें तरी वेगळें करपाचें आसा ते म्हणटात अशें हांव म्हणपाक शकता. कित्याक आमी जे सर्वसामान्य लोक जे आसा ते आमी कोंकणी मराठी दोनूय घेवन मुखार गेल्ले आसा. आयज आमी युवास्केप गोवाज फर्स्ट वुमेन्स मिडिया नेटवर्क हांणी जी एक भासाभास दवरिल्ली गोंयच्या अस्तुऱ्यांची, साहित्यीक अस्तुऱ्यांची, कविता बरोवपी, कथा बरोवपी, लेखन करपी अस्तुऱ्यांची दवरिल्ली, ती म्हाका दिसता हातूंतल्यान आमकां कितलेशे विचार मेळ्ळे. तांचे विचार आमचे हे समाजा मेरेन व्हरपाचें काम युवास्केप करता. पूण ते विचार तांणी प्रगट केले, भायर पडले सगळे मनांतले विचार, आनी हाजे सगळे श्रेय आमी युवास्केपाक दितात.
आणि आज आमी मेकळेपणान उलयली, सगळे आमचे मनातले विचार मेकळेपणान सांगले आणि म्हाका दिसता एक बरी आमची भासाभास हांगा रंगली. हाज्या फुडें वचूं शकताली पूण आमकां एक वेळेची मर्यादा आसा, हाजे फुडें आमी हाज्या बरी भासाभास घेवपाक शकतात. आणि तुम्ही सगळीं आयली आणि हातून वांटेकार जाली म्हणून हांव तुमकां सगळ्याक इवास्केपाच्या वतीन देव बरो करूं म्हणटा. आणि तुमचें जें साहित्य आसा तें अशेंच हाज्यान फुडें फुलत वचूं. आमची जी गोंयची कला आसा, जी पारंपारीक लोककला आसा, आमचे जे गोंयचे आर्ट आसा, गोंयची संस्कृती आसा, तुमच्या लेखनांतल्यान आमच्या समाजा मेरेन पावूं अशें हांव मागतां. आणि तुमकां सगळ्यांक चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा.